प्रितीच्या इश्टानो, स्टीवन नांवाचो एक मनीस आसलो आनी तो जावन असलो एक बिझनसमॅन. ताचो बिझनस एकदम बरो चलतालो आनी स्टीवन आपल्या जिवितांत खूब खुशालकाय आसली. आनी स्टीवन आपल्या फिरगोजेन जायतो आदार तो दितालो, लोकांची सेवा तो करतालो, लोकांचे जायते बरेपण ताणें केलें. आनी हो स्टीवन जायते पॉलिटिशियन ह्या लोकांक तो वळखतालो. आनी एक दीस ताच्या इश्टान ताका सांगलें, तूं पंचायतीच्या इलेक्शनाक बस. आनी स्टीवन पंचायतीच्या इलेक्शनाक बसलो, पूण ताच्या घरच्यांक तें नाका आसलें. स्टीवन पंचायतीच्या इलेक्शनाक बसलो आनी तो जिखलो आनी कांय वर्सांनी तो आमदारूय जालो. पूण ताच्या बिझनस बरें चलना जालें. चड पयशे करपाची तालनी ताच्या जिवितांत आयली, पूण आपल्या जिवितांत ती खुशालकाय आसली ती नाच जाली. फाटीं फुडें पळयनासतना डिसिजन्स जे ताणें घेतलेले आपल्या जिवितांत ताका रियलायज जाले. आनी तो आयज स्टीवन नशिबाक रोडटा आनी आपल्या इश्टाक शिरापता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, तालन्यो सगल्यांक येता, पूण आमची वेगणूक कसली जाता ओ कशे तरेन आमी ह्या तालन्यांक फुडो कोत्ता तें गरजेचें. आयची तिनी वाचपा खेरीत भाशेन आयचे शिव वर्तमान आमी तालन्यो आमच्या जिवितांत येता तेन्ना आमी कितें करूंक जाय तें आमकां सांगता. जेन्ना तालन्यो आमच्या जिवितांत येता तेन्ना आमी देवाचेर थीर भावात दवरूंक फावो, मागणें करूंक फावो, देवाचें उतर वाचूंक फावो आनी देवाक चिटकून रावंक फावो. आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयलां, जेजू अरण्यांत 40 दीस आनी राती साता आपलो संबोवन देवाचेर गोठ कोत्ता. तो मागणें कोत्ता, उपास कोत्ता आनी देवाक तो चिटकून रावता. आनी जेन्ना जेजूक भूक लागता तेन्ना देंवचार येता आनी ताका नाडटा आनी म्हणटा, तूं देवाचो पूत जाल्यार ह्या फातराक उंडो जावंक आज्ञा दी. तुका अधिकार आसा, हिंगा फातर आसा, त्या फातराक न्हू तूं उंडो जावंक अधिकार दी आनी तुजी भूक तूं भागय. आनी जेजू ताका असो जबाब दिता आनी म्हणटा, पवित्र पुस्तकार अशें बरयलेलें आसा, उंड्याचेरूच मनीस जियेता, उंड्याचेरूच मनीस जियेना. आनी देवाचें उतर जावन आसा एक उंडो, इज अ ब्रेड ऑफ लायफ. देवाचें उतर आमकां घोटाय दिता. देवाचें उतर आमकां शक्ती दिता आकांताच्या वेळार. जेन्ना आमच्या जिवितांत त्रास, कोश्ट आनी दूख येता तेन्ना देवाचें उतर वाचून आमकां शक्ती दिता आनी आमकां आदार करता. आनी देवाच्या उतराचो आदार घेवन जेजून देंवचाराक पयस केलो. आनी जेजून आयलोली दुसरी तालनी म्हळ्यार प्रायड, गर्व दाखोवपाची तालनी. आनी देंवचार जेजूक उंच जाग्यार व्हरता आनी म्हणटा, पळय, हे सगली संवसार हांव तुका दिता, तुका अधिकार दिता, पदवी दिता, खुशालकाय दिता, पूण पांयां पडून म्हाका नमस्कार कर, म्हज्या पांयां पडून म्हाका नमस्कार कर आनी हे सगलें हांव तुका दिता. जायते फावटी देंवचारूय आमच्या जिवितांत नाडटा आनी आमकां म्हणटा, चड पयशे करपाची आशा आमकां दिता, संवसारी वस्तूक आशा दाखोवंक आमकां सांगता, दुसऱ्यांक वायट करूंक आमकां सांगता, फोटी मारूंक आमकां सांगता, दुसऱ्यांक राग दाखोवंक आमकां सांगता. पूण जेजून कितें केलें, देवाक पयलो जागो दिलो आनी म्हणलें, हांव सवेस्पराक म्हाज्या बापाक सदांच
नमस्कार करतलो. आनी निमाणी ताळणी तिसरी ताळणी म्हळ्यार देंवचारान जेजूक सांगता, तूं देवाचो पूत जाल्यार हांगा थावन सोकला उडी मार, कित्याक देव आपल्या दुतांक धाडटलो तुजो सांबाळ करूंक. आनी जेजून देंवचाराचें आयकलें काय? ना, एब्सोल्युटली नॉट. जेजूक खबर आसा तो देवाचो पूत म्हूण, आनी ताणें देवाचें उतर वापरून मागणें करून देंवचाराच्या तान्नेचेर जोयत व्हेलें. तर आयच्या मिसांत आमी मागुया, आमी सदांच आमचो भावात थीर करूंक, सदांच मागणें करूंक, सकाळचें आनी सांजचें मागणें करूंक, आनी देवाक सदांच चिंतून रावंक. देवाची कृपा आनी आदार आयच्या मिसांत आमी मागुया.